मिसाची सुरवात एक गायन घेऊया. 8:13 एकलो समजो सोमी. एकलो समजो सोमी, एकूच समजो बाबा, एकूच समजो बाबे, एकलो समजो देवा, पवित्रात्म्या वरवीं शांतीच्या मानपासा, सगळी कुसाच्या आमकां हामून हाडल्या. देखून आमी गायता. सगळ्यांक तुमकां येवकार ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचेही सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, जेजू म्हणटा तुमच्या सांगाता हांव आसतना तुमी भिवची गरज ना. होच जेजू आमकां सांगात करता. हेंच आयच्या पवित्र मिसाचे भेटेन आमकां जेजू आश्वासन दिता. हेंच ओळखून घेवंक आमकां ह्या पवित्र मिसांत बापाची कृपा मागुया आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केलीं. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्योत सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. आमी मीस भेटयता फादर जुझे आंद्राद हाच्या आत्म्या पासत. तेच परी आयच्या दिसा आपलो काजाराचो दीस मनयतल्या मिनिनो आनी मिलाग्रिना दियेश हांचे पासत आमी मागता. ह्या आयच्या मिसा भेटेन आमी दिनवासता जनया फेर्नांडीस ह्या सुकुल्ल्या भुरग्याक देवान परतून भलायकी दिली म्हूण आमी देवा बापाक दिनवासता. तेच परी हे मिसा भेटेन आमी मागता सियेरा डिसोजा हे 9 वर्सांचे भुरगें जाचे कोण्याचें ऑपरेशन केलां. ह्याय भुरग्याक पेकोवणी आमी मागता. आनी आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतली फ्रांसिस्को आनी पास्केला पाशेको ह्याय कुटुंबा पासत आमी मागता. अदीक करून तांकां बरी भलायकी दी म्हूण बापा लागीं मागुया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, वाट चुकलोल्यांक तुज्या स्वताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडटाय. आमचे जिणेचे चालीत क्रिस्ती भावार्थाचेर आड बेता तें पयस करूंक आनी हो भावार्थ थीर करता तें धरूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता, राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचप. आपोलो कोरिंतांत आसतना पावलो वयल्या देशांनी भोंवून एफेसाक पावलो. हांगा ताका थोडे शीस मेळ्ळे. ताणें तांचे कडेन विचारलें, तुमी सोत मारले तेन्ना पवित्र आत्मो तुमी घेवंक ना? ताणी जबाब दिलो, ना.
पवित्र आत्मो आसा म्हूण पर्यंत आमी आयकूंक ना. ताणें तांकां विचारलें, तर तुमी कसलें स्नान घेतलां? तांणी परतीपाळ केलो, स्वावाचें. पावलून म्हणलें, स्वावान जिवीत बदलपाचें स्नान दिलें, पूण आपल्या फाटल्यान येवचो आसा ताचेर मुणगे जेजूचेर तांणी बावाट दवरूंक जाय म्हूण ताणें सांगलें. हीं उतरां आयकल्या उपरांत सोम्या जेजूच्या नांवान तांकां पवित्र स्नान दिलें. पावलून तांचेर हात दवरले तेन्ना तांचेर पवित्र आत्मो देंवलो आनी ती परक्यो भासो उलोवंक आनी देवाचो संदेश दिवंक लागली. ते सगळे मेळून 12 जाण आसले. तो देवस्थानांत भितर सरलो आनी 3 म्हयने काळजीदारपणान उलयत रावलो आनी देवाच्या राज्या विशीं तांचे लागीं भासाभास करूंक तांकां खात्री दिवंक वावुरलो. देवाचे उतर हे. देवाचे वळखकार. जबाब. प्रितुमेच्या राजानो, देवाच्या मानाक गायन करात. उठ देवा, तुज्या शत्रूची दुस्पोट कर. तुज्या दुस्मानाक तुजे मुखार थांबडाय. धुंवर जसो उबून वेता तशेंच तेय उबून वेतात. जशें मेंढुच्यान कोडोन वेता तेच भाशेन देवा मुखार पातक्याचो बसून जाता. जबाब. प्रितुमेच्या राजानो, देवाच्या मानाक गायन करात. पूण बरीं मनशां देवा मुखार संतोसतात. आनंदान मुरगोटून गितां गायतात, नाचतात. सर्वेस्पराक सोद गितां गायात. ताच्या नांवाच्या मानाक स्तोत्रां करात. सर्वेस्परा सवे मुरगोटून ताचे मुखार संतोशान उल्हासात. जबाब. प्रितुमेच्या राजानो, देवाच्या मानाक गायन करात. आपल्या पवित्र घरांत रावता तो देव, अनाथ भुरग्यांचो बापूय आनी विधवाचो आस्कारी. एकसुऱ्याक देव बिराडाक एक घर दिता. कोयद्याक सुटका दिवंक सुकेस करता. जबाब. प्रितुमेच्या राजानो, देवाच्या मानाक गायन करात. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय. क्रिस्ता बरोबर तुमी पुनर्जिवंत जाल्यात म्हणटोच स्वर्गीच्या वस्तूची सावदी तुमचे अवतरेक. थंय स्वर्गार क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसलेलो आसा. सर्वेस्पराक सोय. तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. जुवावा परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. शिसांनी जेजूक म्हळें, आतां की तूं उगडावी उलयताय, वफारीनी न्हय. तूं सगळें जाणय म्हूण आतां आमकां कळ्ळें आनी कोणेच तुका कितेंच विचारची गरज ना. हे पासत तूं देवातान आयलाय म्हूण आमी विस्वास दवरता. जेजून तांकां परतीपाल केलो. आतां तरी तुमी विस्वास ठेवतात. असलो वेळ पावत आयलो. खरेपणी तो पावलो की तुमी सगळे आपापले वाटेन शिपडटल्यात आनी म्हाका एकलो सांडटल्यात. खरेंच म्हळ्यार हांव एकलो ना, म्हजे सांगाता बाप आसा. म्हजे सवे तुमकां शांती मेळचे खातीर हांवें तुमकां अशें म्हणा. संवसारांत तुमकां खोंत आसतलीच, पूण काळजीदार जायात. हांवें संवसाराचेर जैत वेला. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकाणी तुका क्रिस्ता.
मोगाच्या भयणी भावनो, ल्हानसो नियाळ ह्या जेजूच्या उतरांचेर संवसारांत तुमकां खूंत आसतलीच, पूण काळजीदार जायात, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलां. मोगाच्या भयणी भावनो, ह्या संवसारांत आमी जियेतना सगळ्यांक खूंत दूख आसताच. आनीक ही खूंत दूख नासतना कोणाचेच जिवीत आसूं येजो. कसले ना तर कसले प्रश्न, कसल्यो ना तर कसल्यो अडचणी आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या जिवितांत आसता. आनी हे प्रश्न अडचणी येयले म्हणटच आमी कितें करता काय? जायत घडये आमी हे अडचणी कडल्यान पडापड काडूंक सोदता, रन अवे फ्रॉम द प्रॉब्लम्स. जायते फावट आमी हे अडचणी आसतना आमचो जीव पासून जायती जाणां घेतात आनी जायती जाणां ह्या अडचणीक फुडो करतात काळजीदारपणान. आनीक हे अडचणीक फुडो करतल्यांक जरी तर आमी विचारले, तुज्या जिवितांत इतले प्रश्न आसात, तुवें कसो फुडो केलो? आनीक चडशीं जाणां आमकां सगळींच म्हणूंक जाता असो जवाब दिता, देवाच्या आदारान हें जाता. आनी मोगाच्या भयणी भावनो, देवाच्या आदारान हें जाता कित्याक देव आमचे बरोबर आसता. एक याज्ञीक जाचें ऑपरेशन केल्लें, आनीक जेन्ना हांव ताका मेळूंक गेलो, सुमार 16 दीस ह्या याज्ञीकाक इतली दूख फोडाफोड जाताली, रात आनीक दीस. आनी हो याज्ञीक म्हणूंक लागलो, देवाचें आसणें कितें तें म्हाका कळ्ळें. ह्या फोडाफोड, ही फोडाफोड हो म्हज्या जिवितांत हें दूख सोंसता आसतना आनीक देव आदार दिता, जें हांवें परगटलेलें आतां म्हाका ह्या बेडीचेर रावून, ह्या हॉस्पिटलांत रावून कळ्ळें, देव आदार दिता. आनी मोगाच्या भयणी भावनो, हीच जेजू उतरां आज म्हणटा, काळजीदार जायात, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलां. आनी जेजू बरोबर आमकां जैत व्हरूंक सोंपें जाता. आमी काळजीदार जावया. आमच्या जिवितांत येता हे त्रास, प्रश्न खूंत येता तेन्ना आमी पडापड काडची न्हय. सायबा, हांव पडापड काडटा, म्हज्यान जायना. आनीक जायते फावट आमी आमचो जीव घेता, गुणगुणटा, देवाचेर शीण करता. हांव म्हणूंक सोदिना आमकां ही दूख खूंत जावची ना, तरूय पूण जेजू वांगडा ही दूख खूंत सोंसूंक आमकां बळ मेळटा. कित्याक ताचे वरवीं आमच्यान सगळें करूंक जाता. आनीक हीच उतरां भाग्यो पावलू फिलिपकारांक बरयल्ले चिटीन म्हणटा, म्हज्यान सगळें करूंक जाता ताचे शक्ती वरवीं. I can do all things through Christ who strengthens me. मोगाच्या भयणी भावनो, होच जेजू आमकां काळजीदारपण दिता, हें वळखून घेवया. आनी हेच वळखूंक आमच्या जिवितांत आयच्या एमिसा भेटेन आमकां जण एकल्याक कृपा मागुया अशें जावं. धनतेरसच्या वेळार गायन घेवया C24 मातेचें भांगर करूं. मातेचें भांगर करूं, शोकताय तूं एकाच उतरां, माते तूं लागचे जिणे,
तुका भोगता आमचे बोर्द तुका भोगता आमचे बोर्द म्हज्या भयणी भावनो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमचे हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी पवित्र सवेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घे. प्रितीच्या बापा, निश्कडोक बलयेचो हो योद्न आमकां शुद्ध निर्मळ करूं आनी आमच्या निर्लोब्या ओतम्यांक सर्गीचे कुरपेची गोठाय दिवं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचेही सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बागता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सूर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जिवोत जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन स्वर्गार चडलो. अशीं ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां. देखून पास्काच्या सोतोसाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर दौलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र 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 दौलबाराचो सर्वेश्वर तूं, सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सासणी खराचें रगत, पातकाचें भक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो घोट पोरगोटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली. संवसाराच्या सरवणारा आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो ही सरवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्ताक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणाची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्ताक तुजे पोरसोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती भाग्योन धरून दिता
आनी सरकाडी तुका मानवल्यांत ते तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सरवडाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ज्या जिवितान समस्काय आमकां दी, सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जशी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेता ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मोगाडा, तुका आमी दिन वाचता. हे म्हज्या काळजान तूं आयलाय. आमची पोरजां तुका घेवंक शेवंक आशेता. हे पोरजेक ओत्मीक दर्शन दी म्हूण मागता, स्पिरिच्युअल कम्युनियन. आनी तुका शेवल्ल्या पोरी जेजू हे पोरजेक भोगूं दी. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जेजस, प्रेज यू जेजस. कोनवड्या बापा, सर्गीच्या देण्यांनी तुवें आमकां बोल्लें. आमचे आदले पातकी चालीक पाठ करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळूंक आमकां बळ दी म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया.
तेंपून रावलेल्या आमच्या सर्वणारा, आमच्या राया, तूं राय जावन, दोनी जावन, रोचणार जावन ह्या साद्या उंड्यांत लिपलोलो आसाय. आमचे पासत आमकां काळजीदार करूंक खोत आमकां आसा आनी एक खोतीक तूं म्हणटाय भियेनाका, कित्याक हांव तुमचे बरोबर आसा. हेच तुजें आसलें जेजू आमी ओळखून घेता आनीक आमची मान बागून तुका नमस्कार करता. जेजू, तुका आमी नमस्कार करता, तुका आमी वाचता. तूं आमचो सोबी हें वळखूंक आमी घेता. आमचे काळीज म्हणून तूं वळखताय जेजू. आमची दिनवासणी, आमचें काळीज तूं वळखताय. हे वेळार आमची दिनवासणेची काळजां घेवन तुजे मुखार आसाव. आमची मागणी घेवन जेजू तुजे मुखार आमी सरपटलेलीं आसाव. हे वेळार जेजू तुका दिन वाचता. सोबार देण्या पासत दिन वाचता जेजू तुका. आयच्या दिसा लग्नाचो दीस मनयतल्या कुटुंबा पासत मिनिनो आनीक मिलाग्ना देश ह्याय कुटुंबाचेर, ताच्या भुरग्याचेर, तांचेर आशिर्वाद जेजू मागता. जायती सेवा ती करतात दुसऱ्याची, तांकांय जेजू हे सेवेचें इनाम तुजो आशिर्वाद दी जेजू. हाचेवन व्हडलें कांयच ना. आमी ह्या कुटुंबाचेर जेजू आशिर्वाद मागता. तेच परी उबारता तुका जेजू. आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतलो फ्रांसिस्को आनी पाश्केला पाशेको, तांकांय बरी भलायकी दी. दिन वाचता जेजू तुका जानाया फेर्नांदीश ह्या सुपुल्ल्या भुरग्या पासून. ताकाय तुवें पिडेंतलें बरें करून घरा पावयलें. तुजे उपकार आठयता जेजू. सोबार आमची मागणी आसा जेजू, तुजे मुखार आमी ती उबारता. हे वेळार जेजू उबारता तुका 9 वर्सांचें भुरगें सियेरा डिसोजा, जे फाटीच्या कोण्याचो प्रॉब्लम जावन मारिकार पिडेंत आसा आनी ताचें ऑपरेशन केलां जेजू तुका तावें. ह्याय भुरग्याचेर, सियेराचेर तुजी दोळ्याळ दिश्ट घाल. कोंबडीक रोगत तुजे वारूय जेजू. हे वेळार जेजू तुका उबारता. सोबार आमची भाव भयणां जी पिडेंत आसात, सर पॅट्रीक आराना, ह्याय तुज्या पुताचेर दिश्ट घाल. एलिस टावारीस, फेनी फेर्नांडीस,
मागूंक लायला तांचेर तुजे जेजू लाय. जेजू मोगाडा तुका उबारतना आख्खो संवसार कोरोना व्हायरस हे पिडेंत वळवळटलो. दर एक भाव भयणा, दर एक देश तुज्या हातांत घालता. अमेरिकेचो देश, कॅनडा, इटालिया, UK, फ्रांस, स्पेन, आफ्रिका, मोजांबीक, गल्फ, आमचो भारत देश, आमचें गोंय, आमचो बोर्देचो वाठार जेजू तुज्या उमळीक रोगतान सांबाळ. आमची परदेशी भाव भयणां जीं गांवघरां येवंक सोदतात, आमचे कामदार भाव भयणां जीं आपल्या राज्यांनी वचूंक सोदतात, थारवटी भाव भयणां गांवघरां येवंक सोदतात, तांची वाट जेजू तूंच तयार कर. हे वेळार जेजू तुका उबारता हांव आमचे मागणे हे पिडे विरुद्ध. सर पदवेदार आनी काकूटसारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासत आमी तुका आमची प्रार्थना उबारता. ती कोनवाडायेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतराकाल येवं. हे पिडेक लागून दोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो तो इलाज, फावो ती मनाची शांती आमी मागता जेजू. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्यांक, विज्ञानिकांक, दोतोरांक बेगीनूच यशवंत कर म्हूण आमी मागता. आनी जे सोद अर्दे वाटेक पावल्ले आसात तेवूय पूर्ण जावंक आमी तुजे लागीं विनंती मागता. हे पिडेचेर आड झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींक आनी हेर वावुरप्यांक सुरक्षा दी जेजू. तुज्या उमळीक रोगतान तांकां सांबाळ. हे पिडेक लागून जायती भूक पडल्या, बेकारी वाडल्या. ह्याय पिडेस्ता सोबे, ह्या भुकेल्ल्या सोबे आमी दोयाड जावंक आमची काळजां उक्ती कर. आनी जायतीं आमची भाव भयणां असल्या भाव भयणांक आदार दितात, गुप्ती पावतात, जावं दुडवाचो, जावं मागण्यांचो, जावं आपूण परदर्शी वचून त्या त्या जाग्याचेर आदार करतात. ह्या आमच्या भाव भयणांक जेजू सुरक्षीत सांबाळ आनी तुज्या आशिर्वादान भर जेजू. आमी आमच्या घरांनी रावून हे पीड आड झूज जाता हे वळखूंक आमकां बोड दी. आमचे दिमेर पडून आमी तुजे सरशी सरपटूंक हे पिडे विरोध आमच्यान झुजूंक जाता हे वळखूंक आमकां तुजी कृपा दी. हे वेळार जेजू लागीं आमची गुपीत मागणी करुया.